बर्थडे पार्टी प्लायवुडाची वॉल की करी जाल्यार इतक्या आता देवाच्या कृपेन एव्हरी इयर सप्ताक आमचो सदांच बरे भशेन जाल्लो आसा आनी ह्या वर्सा सुद्दां आमकां खबर आहा की जातलोच बरे भशेन तो देव दामोदराची कृपा सदांच आमचेर सगळे वास्कोकारांचेर न्हू तर पूर्ण गोंयकारांचेर ऑलवेज आसलेली आनी आसाय बी. आता सप्तकाची तयारी म्हणटकूच कित्याक शिरगांवचो तुमी एपिसोड मेन्शन केलो अजून पर्यंत तशें गव्हर्मेंटाचे कांय स्पेसिफीक गायडलायन्स आमकां कांय येवंक ना पण तरी सुद्दां आमी खबरदारी घेवपाक जाय आमी केअर घेवपाक जाय आनी तेज्या लागून आयज आमचे एक डिटेल डिस्कशन आमी घेतले आनी सप्तक कशें बरे तरेन घडोवपाचें हें आमचें डिस्कशन जाल्लें आसा आयज. तशेंच दुसरें म्हणजे एक इम्पॉर्टंट इश्यू आसलेलो तो जो हायकोर्टाच्या जजमेंटाच्या उपरांत जी सर्वे जाली म्युन्सिपालिटीची आनी जी लोकांक नोटिसीस इश्यू जाली ऑन दॅट बेसीस सो म्हाजे वॉर्ड म्हटल्यार जी निवाडे एरिया आसा थंयसरूय नोटिसीस इश्यू जाल्ली आनी जे नोटिसीस इश्यू जाला पळय न्हू तांकां आमी रिप्लाय दिल्ली सो त्या रिप्लायचेर सुद्दां हांव तेंचे कडेन डिस्कस केलें आनी तांकां रिक्वेस्ट केली की तुमी इमर्जन्सीन एक मिटींग ताबडतोब PWD आनी PDA सुद्दां जी कोणाक लागता डिपार्टमेंट तांकां तुमी आपयात आनी ती मिटींग आमी फाल्यां सांजची दवरलेली आसा जेणे करून आमकां मातशें क्लॅरिटी मेळटली की एक्चुअली हे लागता कोणाक ही ऑर्डर कोणाक लागता आनी कोणाक लागना तेजेर आमकां क्लॅरिटी मेळपाक जाय म्हणजे मिटींग. आज आमी एक 2 महिन्या पयलींच इन एडवान्स सप्तकाची मिटींग घेतली. मिटींग घेवपाचें कारण म्हणजे तुमी जाणा आसतले की फाटीं लयराईची जात्रा जेन्ना जाली तेन्ना स्टॅम्प पॅडिंग जालें आनी आमचे 8-10 लोक मरण येयले म्हणून ते खंय ना खंय मागीर इवन RCBचे जेन्ना क्रिकेट IPL जाली तेन्नाय थंय 12 लोक ते मेले म्हणून ते खंय ना खंय ती दुर्घटना घडपाक जायना म्हणून आयज आमी तो पॉयंट काडलो आनी इन एडवान्सूच सगळ्या गव्हर्मेंट ऑफिशलांक घेवन एक मिटींग करची म्हणून बेगीनचे बेगीन करची आनी कितें कितें आसतलें आनी कशें तसलो हें जावपाक जाय इन्सिडंट जावपाक जायना म्हणून आमी सगळ्यांक घेवन ती ऑफिशियल मिटींग घेतले. इवन जी सप्तकाची कमिटी आहा तेंच्यांनी तेंची मिटींग जाली आनी तेंचो अध्यक्ष निवडलो. आतां ती गर्दी केन्ना जाता जेन्ना हे जो 12 सुमार तो आमचो सप्तकाचो नाल्ल दवरता तेन्ना एक भयंकर गर्दी जाता आनी तेन्ना कितें जाता हो प्रॉब्लेम घडोवंक शकता पूण खंय तरी कमिटीनूय आनी पुलिसांनूय थंयसर निगराणी करून थंयसर ती तशी गर्दी जावची न्हू कित्याक इतली वर्सां जालीं आतां 125 वर्सां जालीं असली दुर्घटना घडोवंक ना पूण ती फुडें घडोवंक जायना म्हणून आमी सगळे जाण मेळोन हो बरो सप्तक हो करचो अशें आमी हें केल्लेलें आसा. सेकंड थिंग आमी रेकॉर्ड ब्रेकींग म्हणजे तुमकां सांगलेलें लास्ट टायम आमी 1,12,00,000 केले तेच्या पयलीं आमी 98 केले 2 लाखाक कमी पडले पूण हेच्या पयलीं केन्ना जावंक ना. हेच्या पयलीं 50 ते 60 लाख जाताले आनी तेच्या मागीर जायनासलें पूण हो आमी आमचो प्रयत्न जो आमचे सगळे नवे कावन्सिल आमचो स्टाफ आमचो चीफ ऑफिसर मेळोन लास्ट टायम हे जो आमी रेकॉर्ड ब्रेकींग कलेक्शन केला तो हेच्या पेक्षा आमी जास्ती करप होता म्हणून आमी आयज मिटींगेक आमी आयज चीफ ऑफिसराकूय आनी सगळ्या स्टाफाक सांगलें बऱ्या भशेन सप्तक जावचो. खंयच्याच सप्तकाक आमी आतां 4 वर्सां जाल्यार आमी कसलीच शॉपांचे हे रेट वाडोवंक ना आनी ह्या वर्सा आमी चिंतल्या बाबा रेट वाडोवचो ना म्हणून तो सेम रेट आसतलो.